बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगचे इष्टनो तुमकां समेस्तां सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण हांव फादर स्टीवन पेरेरा मोगासो स्वागत मागता. जानेराची 16 तारीख संध्याकाळचो पयलो हप्तो. दीस सोनवार. दीस सोनवार. आज आमी भारतांत सा जुझेवास एक रक्तसाक्षी तशेंच श्रीलंकाचो आपोत्सोल हाचो उडास आमकां कळीत आसा. मंगळूरच्या मुडीपोंतू तो आयिल्लो, थंयसर ताचें पुणशेत आसा. तशेंच गंगोळ्ळी, कुंदापूर हेणें ताणें सुवार्ता प्रसार केल्लो आसा. मुळान गोंयन सोतो आनी उपरांत अक्रेक श्रीलंकाक वचून थंय बरी खबर परगटून रक्त साक्षी जावन आपणाचो प्राण जेजू खातीर अर्पिता. आतां आमी आमच्या नियाळाक आयचो वांज त्या वयर आमी उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करया. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 2 वळी 13 ते 17 पर्यंत. जेजू परत्यान सरोवराचे आनी तांकां ताणें शिकोवन दिली. वाट धरून तो फुडें वेताना अल्फेवाच्या पुताक लेवीक सुंक्या काटार बसून आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हूण जेजून ताका. लेवी उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी जेजू आनी ताच्या शिसा सांगाता पंक्तीर बसले. कित्याक असले साबार जण जेजूचो पाटलाव करताले. फारिजेवांच्या पंगडाक मेळिल्ल्या शास्त्री मदल्या थोड्यांनी जेजू सुंकागारां आनी पातक्या सांगाता जेवता तें पळोवन ताच्या तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक? हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवनी भणिनो, केन्ना जेजू त्या सुंकागाराच्या मुखल्यान पाशार जालो, त्या सुंकागाराक पळयतच जेजून अशें म्हणूंक नांगी, तूं एकलो पातकी, तूं एकलो लुटकार, तूं एकलो सोर, ट्रेटर, थीफ. तुवें तुजो धर्म सांडलाय, तुवें तुज्याच लोकांक मोस केलाय आनी तुज्याच लोकांचें फारून तूं लोकांच्या वैरींक रोमागरांक कुमूक करते आसाय. लज दिसना तुका? कसलें काम तूं करते आसाय, कसली नालिसाय. भोवनी भणिनो, अशें लेवीक त्या काळार लोक पळयतालो. की मनीस म्हूण लोक लेखतालो.
सुंककारांचें काम आसलें लोक हातावन सुंक वसूल करचें आनी रोमागारांक दिवचें. रोमागार कोण? रोमागार इस्रायेलकारां वयर अधिकार चलोवचे आनी लोक तांकां कांटाळटालो. आनी तसलेच मनशांक हे सुंककार सुंक वसूल करून दिताले. आनी अशें दिवचें तें हे लेखाच्या की सडीत सुंक जमो करताले, टॅक्स किरवो. आनी त्या देखून लोक हांकां कांटाळटालो. लोकाचें हे सोरताले, लोकांक हे नागायताले आनी त्या देखून हांचे लागीं कोणी इश्टगात करिनातले. असली सकड उतरां उलोवच्या बदलाक जेजू ताका कितें म्हणटा? ये म्हज्या फाटल्यान, फॉलो मी. जेजू ह्या सुंककाराच्या काळजाक पळयता. न्हय ताच्या आयिल्ल्या रुपाक, न्हय ताच्या कर्तुवाक, न्हय ताच्या सालीक, बदलाक ताच्या काळजाक. आनी ताका एक नव्यान जिवीत सुरू करच्याक अवकाश दिता. एक नवें जिवीत, एक नवो अध्याय, एक नवी नवसरणी करूंक जेजू ह्या मातेवाक, लेवीक अवकाश दिता. आनी जेजूचें हें वर्तन पळोवन लेवीकी आजाप जाता. मात्र न्हय, तो तक्षण उठल्यान वेता आनी ह्या लेवीक जेजूक आपणाच्या घरांत एक बरें जेवण वाडटा. पळय, जेजूचें वर्तन, जेजूची उतरां, जेजून ह्या सुंकागाराक पळयल्ली रीत ह्या पातकी आनी लुटकार मनशाचें काळीजच बदलता. जेजू ताका आयस्कांत बरी ओडटा आनी तो आपणाचो धंदो, आपणाची व्याप्त सोडून जेजू फाटल्यान वेता. जेजू ह्या सुंकागाराक पळयत आसतना ह्या मनशाचें आजचें बरेंपण तो पळयता. ह्या मनशाक एक अवकाश दिलो जाल्यार तो तशें जावचें तें ताका आसची ती सकत, ताका आसचें तें बरेंपण, ताचें तें आसचें तें उदारपण तो पळयता. आनी जेजू ताका गाळयेरच्या की, शिरप घालच्या की, पाड उतरां उलोवच्या की, मोवाळेन ताका म्हणटा, ये, हांव तुका एक अवकाश दिते आसा, म्हजो पाटलाव कर. आनी लेवी उठता आनी जेजू फाटल्यान वेता. आमकां कळीत आसा हो लेवी दुसरो कोणी न्ही, मातेव. आनी जेजून ह्या मातेवाक आपयत आसतना कितेंच सांगूंक ना. ताणें म्हणलें कितें? ये म्हजो पाटलाव कर. ये म्हजो पाटलाव कर, खबर परगडतलोय आनी म्हजो एक वांजेल तूं बरयतलोय म्हणून जेजून ताका सांगूंक ना. सांगलें गे? ना. जेजून ताचें सगळें प्लॅन, ताचो फुडार, ताचें भविश्य ताचे मुखार दवरूंक ना. जेजून मातेवाक आपयत आसतना ताणें बोलमें सांगूंक ना. बदलाक तो इतलेंच म्हणालो की ये म्हजो पाटलाव कर. आनी लेवीन तें फर्स्ट स्टेप काड गेलें. फर्स्ट स्टेप खंयचें? तो उठलो आनी जेजू फाटल्यान गेलो. आनी हें ताचें फर्स्ट स्टेप ताका खंयसर पावयतलें म्हूण ताका कळीत नासलें. आज हो लेवी जेजूची सुवार्ता परगट करून गेलो
जायतें बरेंपण ताणें केलें, जेजूची नवी आजापां ताणें केली, मात्र न्ही आमकां एक वांजेलच बरोवन दवरलो ताणें. तें कळीत नासलें अशें पूर हांव करतलो म्हूण. पूण ताणें तें फर्स्ट स्टेप काडिल्ल्यान इतलें सक्कड करून तो आज पावलो. वय म्हाका भोवन आनी भिडिनो, जेजू आपयत आसतना ताका वगेच बसोवंक जावना. जेजू आपयत आसतना ताका ना म्हणूंक जावना. जेजू आपयत आसतना ताणें उठोजेच पडलें. जेजून ताका आयस्कांता परी ओडलें. आज जेजू आमकां हेच रितीन पळयता. हांव कोणीय जावं पुरो, म्हजें तें कितलेंय पातक आसूंक पुरो, हांव ताचे तावन पयस पावलां जावंकी पुरो, पातकाच्या कोणांतच लोळतें आसा जावंक पुरो, जेजू म्हज्या मुखल्यान, म्हजे समकळ, म्हज्या सायडीन तो पाशार जाती आसा. हांव खंय आसा जावंक पुरो, कामाच्या जाग्यार, म्हज्या घरांत, वाड्यांत, वा शेजारा, वाटेर, इगर्जेंत, पुणशेतांत, समुदायांत, खंय आसा जावंक पुरो, जेजू म्हाका पळयते आसा. आनी ताका कळीत आसा म्हजी अस्कताय खंयची, म्हजें बरेंपण खंयचें, पातकां कितलीं. पूण जेजू कितें पळयता? जेजून कितें पळयलें? माथेवतय आसलें पातक न्ही, ताची दगलबाज न्ही, ताचें सरपण न्ही. बगार, ह्या मनशाक एक अवकाश दिलो जाल्यार हो कितें जावंक पावतलो. आज जेजू म्हाका आनी तुका पळयत आसतना तेंच पळयता. ह्या मनशाक एक पोटी एक अवकाश दिलो जाल्यार, एक सेकंड चान्स दिलें जाल्यार हो मनीस कितें जावंक पावतलो. पण म्हजे थंय आसची ती सकत, म्हजे थंय आसचें तें पोटेन्शियल जेजू पळयता आनी म्हाका आनी तुका आपयता. हांवें एक स्टेप त्या माथेवा भशेन काडलें जाल्यार म्हज्या जिवितांत व्हड आजापूच जालेलें. आनी हांव कशें जेजूचो एक खरो पाटलावदार जावन बदलतलो म्हणचें एक निजाकी आजापूच सय. तर हांवें न्ही तुवें नरगोवचें कित्याक? जेजू, हांवें न्ही तुवें नरगोवचें कित्याक? जेजू म्हज्या मुखल्यान पाशार जाती आसा, म्हाका पळयते आसा. आनी तो पळयता न्हय म्हजें पातक, न्हय म्हजी अस्कतकाय, न्हय म्हजी बेजाराय, न्हय माथेव भशेन तें फर्स्ट स्टेप काडूंक तयार आसा. आयचें किर्तन देवाच्या उतराची ग्रेस्तकाय कितें म्हणून आमकां सांगून दिता. देवाच्या उतराची ग्रेस्तकाय कितें म्हणून आमकां सांगून दिता. जेजू पाटलाव करच्याक जेजूचें उतर आमकां आत्मीक जीव दितात. कशें आमकां कुडीक खाणगी तशें आत्म्याक जाय देवाचें उतर. तें आतां आमी मागया. श्लोक. तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात. तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात. सर्वेस्पराचें दमशास्त्र आईबाबेणे जीव दितात. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुकम्यो स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड. तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात. सर्वेस्पराचे बेंबिरान भोव पवित्र, सदांच ती बाळटा. भोव पवित्र, सदांच ती बाळटा.
सर्वेस्परचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे न्यायनितीचे. तुझी उतरां सौम्या आत्मीक जीव दितात. म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिन्नां, तुका मानवो सर्वेस्परा, तुका मानवो सर्वेस्परा, म्हज्या कडपा, म्हज्या तारोका. तुझी उतरां सौम्या आत्मीक जीव दितात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सर्वदा आमेन. भौन निबडिनो आज सोनवार मोरयेमायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचे नोवेन आतां आमी मागया. आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार 8 वर्सांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीण म्हूण मानून घेतली. घरचे आतांय तुका तुज्या भुरग्याचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या त्या सावांपासोत मागया. आमच्या त्या सावांपासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण कुणी कुमोक मेळा नासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. ताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करी नाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां
एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव. या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू करो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद देव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आज बाळूक जेजूच्या पुण्यशेतांत फेस्ताचो निमाणो दीस, वार्षिक फेस्ताचो निमाणो दीस. ह्या दिसा मिसां अशीं आसात. सकाळीं 6 वरार कोंकणी भाशेंत, 7:30 वरार इंग्लीश भाशेंत, 9 वरार 10:30 वरार मनदीक बाप पॉल मेल्विन डिसोजा, एपिस्कोपल विकार रिलिजियोसां खातीर मंगळूर दियेसीज हे भेटयतले. दनपारां 1 वरार कोंकणी भाशेंत आनी फेस्ताचे संपणेचे मीस सांजेर 6 वरार अदीक मनदीक दोतोर संपणेचे मीस सांजेर 6 वरार अदीक मनदीक दोतोर लुईस पॉल डिसोजा, निवृत्त गवळी बाप, मंगळूर दियेसीज हे भेटयतले. ह्या फेस्ताच्या मिसांक तुमकां मोगाचो स्वागत आमी दिता. तशेंच तुमी फेस्ताक येता आसतना जे कोणे ह्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी घेवंक ना, दयेकन घेया. मागीर सुरसुर नाकात. डायरी मेळोवंक ना म्हणून मागीर येवन विचारिनाकात. आतांच घेया. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. मागता प्रत्येक जावन बाप डॉन टोनी डिसोजा कर्मेलीत, भाऊ एल्ड्रिक शॉन झेवियर कर्मेलीत, आनी आज म्हजोय बर्थडे. तशेंच सिस्टर तेरेजिटा गोंयच्या चिकाळियासच्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींची कोवेंतान आसा ती. तशेंच डीन ग्लेन डिसोजा बेंदूर आतां जर्मनी, अनुषा मारिना क्रास्ता बाद्यार, अमित डिसोजा वालेन्शिया मंगळूर, प्रेसिल डिसोजा बेळमन, रानिया मतायस मुद्रंगडी, रूथ डिसोजा वाकोला मुंबई, शाइला अबुधाबी, बॉस्को जूड गोम्स कंजूरमार्ग मुंबई, चार्ल्स पिंटो गोरेगांव मुंबई, जॉसी मस्कुरेनस मुंबई, नवीन पिरेरा मूडबिद्रे, जुझे रोड्रिगस गोवा. ह्या समेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच डेव्हिड आनी युजीन पिंटो बाजोडी मंगळूर तावन काजरचो दीस संभ्रमतात. तांकां ह्या दिसाची सुभाशय, देवाच्या आशिर्वादां तांच्या कुटुंब जिविताचेर आसूं म्हूण आमचें मागणें. आज देवादीन अँटनी डिसोजा उमेर काडी मुंबय हाचो जल्माचो दीस, पूण तो अंतरला. जेकब मस्कुरेनस कुंदापूर देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव हांकां सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. त्या बराबर रोनाल्ड रिबेरो गोंयां आतां लंडन जल्म दिवस आचरण करता. तुका ह्या दिसाची सुभाशय, तुजें जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्त कृपेचो सोनवार हांव मागतां.
हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229.